आयच्या मिसाची इंतेसांवां दिनवासनेचे मीस भेटयता आयरिस रापोसो तालिगांव तांव रनाया रॉड्रिगीस ब्रगांजा जल्मा दिसा दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता फ्लाबिया रॉड्रिगीस सांकवाले तांव जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता पेद्रिना खयादो जुवारी तांव ह्या दिकाक येवकार दिवंक सगळीं आमी उबीं रावया आनी गीत गावया. Deva tua mezz'oro, tocca posso mondo quieta. Deva tua mezzo scevo, civito capitong dita. Deva tua mezz'oro, tocca posso mondo quieta. Deva tua mezzo scevo, civito capitong dita. Papa puta katmia, wundun moi masasna. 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 बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो हुनूनीत येवकार आयज नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाच्या मिसांत वांटो घेवंक. आयच्या दिसाचो विशय मानेवंत आग्नेल सृश्टिताय एकचार घडोवंक नामुनो. औरंबाक देवान प्रितम रोचली आनी तिचो सांबाळ करूंक मनशाक जबाबदारी दिली. देवान आपल्याक दिल्ली जबाबदारी आपकोशेन मनशान आपणायली आनी जाता ते भाशेन तिचो परामोस केलो. अशें करतना काल बोलांदलो तसो सृश्टीचो लाभ पळोवन मनीस स्वार्थी जालो आनी आपस्वार्थीपणान भरून सृश्टीचो दुरुपयोग करून औरंबाक देवान स्थापलोलो रोसणेचो एकचार ठुंठयलो. पूण जेजून आपल्या भौशीक वावरांतल्यान सृश्टीक आसलेलो फावो तो मान आनी दर्जो परतून दिलो. आपल्या मोनयारीपणान चलयतना प्रितुमेंत आसलेल्या वेगवेगळ्या वस्तूंचो वापर करून आपली शिकवण ताणें परगटली आनी आमकां आपल्या पाटलावदारांक एक उत्तम देख दिली. आमच्या सवंडाराच्या पावलांनी चलून सृश्टिताय एकचार दाखोवंक ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेतना आमकां जोण एकल्याक देवाची कृपा मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो तो वांटो घेवंक आमच्या पातकां आमी वळखून घेवया. आनी सगळीं एकूच बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अमोचो अपराध, अमोचो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर्वपदवेदार देव आमची खाकूत करूं
आनी आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia klutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sumia kaklutko, Sumia kaklutko. प्रार्थुया. बापा, तुजो शब्द, तुजो स्पूत ओरंबाक सगळे रचणे आदीं तो आसलो. ताचे वरवीं सर वस्तू रचल्यात. मनीस जाल्ल्या शब्दान पर्यावरणाक आपल्या कार्याचें केलें. पर्यावरणांत ताचो जल्म जालो आनी ताचेच वरवीं पुरगोट जालो. जेजून आपल्या कार्या वरवीं पर्यावरणा लागीं संवाद घडलो. जेजून शिरशीचो मोग केलो तसोच शिरशीचो सांबाळ करूंक आमच्या काळजांनी मनांनी उजवाड घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तेच तुज्या पुता जेजू वरवीं जो पवित्र आत्मे सांगाती जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगल्या रानवटी जनावरांचेर आनी प्रीतमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल ताका रचली. आशिर्वाद घालून देवान ताका म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रीतमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचे दोनीपण चलोयात. देवान म्हणलें, आख्खे पृथ्वीचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोलीं फळां दीत रूख हे सगळे तुमच्या जेवणा पोसणाक हांव दितां. आनी सगळे रानवटी जनावरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. देवाचे उतर हे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. ओसले पोजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडली. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती कोत्तात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवता, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. आमचो वत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा.
ताची भायर आमकां आदार ना, राखूण ना. ताच्या सवे काळजाक संतोष भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जाबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोड बोल्ला. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचे देवू तुजी प्रिती. जाबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोड बोल्ला. उदगास सगळीं उबीं रावुया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Surgani sonsa ek di sortole. Punde bauto sasna curtole. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. आनी ताणें इयो पार सांगली. कोणाकल्यान आपल्या दाकांच्या मळ्यांत एक आंजिराचें झाड लायिल्लें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयल्लो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मळां वसयतल्याक म्हणलें, पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या आंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळ्ळो ना. म्हणटच तें कातरून उडय. बेश्टीच कित्याक स्वात आडायता. पूण ताणें अशी जाप दिली, दोनया, हें आनी एक वरोस तें आसूं दी. ताच्या मुडाक आळें काडटा, ताका हांव सारें घालतां. घडयेक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, द कॅन्टिकल ऑफ द सन ह्या तुस्त आपल्या गितांतल्यान आसियेचो भाग्यवंत फ्रांसीस प्रिथम आमचे सामान्य घर म्हूण समजून एक आवय आनी भयणीक सोर कोत्ता. तांचे थंय आमचे जिवीत वांटूंक आनी वेंगोवंक हाची गरज आमकां आसा. भाग्यवंत फ्रांसिसाच्या जिवितांत तर आमी पळयत सादेपणे ताचें जिवीत आसलें. देवाच्या, दुसऱ्यांच्या, श्रिश्टीच्या आनी एकतारान तो जियेतालो. भाग्यवंत फ्रांसीस ताणें 8वेच तोरेची इश्टागत जोडलेली. जावं त्या सुकण्या लागीं, जावं ते मासली लागीं, ह्या 2 प्राण्यां लागीं ताची इश्टागत आसली. आमी जायते फावटी पुस्तकां उकोडटाना भाग्यवंत फ्रांसिसाची, आसिसाची, आमी पळयता जेन्ना तो दोर्या लागीं वता तेन्ना दोर्या लागीं वेताना तो आपणाचें प्रवचन कोत्ता. आनी ह्या प्रवचन कोत्ताना तेन्ना ह्यो मासली दावी दावी ताच्या पांयाशी येतात. हें देवाचें उतर आयकूंक. तेच भाशेन
आमी हेवूय चित्र पळयलां जेन्ना तो आपणाच्या मोठ्यांतलो भायर सरतना कशे भशेन ती वाऱ्यावेली सुकणी येताली आनी ताच्या हांदार आनी हातांचेर बसून कितें ताचे उतर आयकताली. तुज्या भयणी भावांनो, भावाचे नाट्यान तो तांकां लेखतालो. आनीक अशें म्हणटात की सुर्याकूय ताचो भाव, चोंद्रीम ताची भयण, अशें तो तांकां पाचारतालो. असले आपले वागणुकेंतल्यान जेजूच्या पावलांनीचो चल्लो आनी आमकांय ह्या सृश्टीच्या एकचारान जिवंक तो आयज आमकां एक नामणो जाल्लो आसा. प्रितीच्या भयणी भावांनो, तेच भाशेन आमी पयल्या पुस्तकांत वाचपांत जे उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी आयकलां कशे भाशेन देवान मनशाक रचलो आनी देवान मनशाक रचून आपणे रचलेले प्रितुमेचे अधिकार आनी दोनीपण ताका दिले आनी हे भाशेन ताका इतलो मान दिलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, इतलेंच न्हय, देवान ताका आपल्या सारकेलो ताका रचलो आनी आपणे रचलेले प्रितुमेचो ताका प्रतिनिधी केलो. इतलेंच न्हय, मनीस जेन्ना ह्या जबाबदारेन आपणाची शिकवण मुखार व्हरूंक लागलो तेन्ना आपणाचे दोनीपण जे आपणाक दिल्लें आसा ते प्रितुमेचे दोनीपण ताणें बरे भाशेन चलोवंक ताच्या हातांत ही प्रितूम दिली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आज आमी कितें पळयता? आज आमी सगळे नश्ट जालेले पळयता. आज एके भाशेन दोंगर आनीक उरोंक नात, झाडां आनीक उरोंक नात. आमी जाता जाता तितली आमी इमारत्यो आमकां रावपाक जागे आमी बांदून हाडटा आनी थंय आसलेलीं झाडां उपरांत कितें जाता? उपरांत आमचें कितें? आमी एके भाशेन ह्या वतांत आमी कोट्टा. ह्या दिसांनी आमी पळयता कितलें वत फोर जायत तें आनी इतलें वत फोर जावन आमी कोट्टा. आमच्यांनी सोंसूंक जायना. कित्याक पासत प्रितीच्या भयणी भावांनो? कित्याक मनीस आज आपस्वार्थी जाला आनी आपस्वार्थीपणान जियेता देखून ह्या आज आख्खे प्रितुमेचो दुपोट जाल्लो आसा आनी हो दुपोट जाला म्हाका आनी तुका लागून. आमी विचारुया, कितली आमी झाडां आमी लायल्यात जायत? कितली आमी ही कोमलां आमी लायल्या कायत? ओ जावं त्यो धाकट्यो रोंपयो आमी लायल्यात? प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायते फावटी आमी विसरता. आमी धाकटेच आसतना आमी शिकल्या की आमकां हेच रूख जे आसात तेच आमकां ऑक्सिजन दितात आनी रातच्या वेळार ते नायट्रोजन भायर काडटात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, अशें जाल्यार आमचो जीव तांच्या हातांनी आसा आनी हो जीव तर आमचो तांच्या हातांनी आसा जाल्यार आमी जाता तितले ह्या आमचे प्रितुमेचे कितें करूंक जाय? जाता तितले आमी प्रितूम सांबाळूंक जाय, ताचो परमास करूंक जाय. आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगतलें कशे भाशेन हो आपणाचो दोनी येता आनी त्या अंजिराच्या झाडाक पळयता आनी अंजिराक त्या झाडाक ती फळां ना, ती 3 वर्सां जावन ताका फळां जावंक ना ती पळोवन तो म्हणटा तें कातर. मोळ्याच्या वस्तिलेल्याक ताका म्हणटा तें कातरून उडय आनी तो म्हणटा ताका ना आनीक थोडोच वेळ आमी पळोवया, आनीक 1 वर्स ताका दिवया. जाता तितली ताची आसा ती माती पयस करून जाता तितल्या सारें घालून ताका पळोवया की अंजिराची फळां दितात वा ना दितात ती. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आज जेन्ना आमी नदर मारता धाकटिलेशे तुमच्या मुखार हांव दवरता. एक व्हील हो एक विज्ञानीस आसलो आनी हो नासांत काम करतालो आनी ह्या नासांत काम करून 100 वर्सां थंय तो काम केल्या उपरांत ह्या आख्खे पृथ्वीचेर असलो एक अपघात घडला म्हणून, एक क्लायमेट चेंज जाल्या म्हणून तो आपणाचे हे नासा ह्या शिर्वीस सोडटा आनी आपणाच्या विज्ञानाक सांगाती घेवन
तो एक ह्या आमच्या प्रितुमीचे जाता तितले फोटो काडून प्रितूम खूंय आल्ल्या खूंय आमकां आमी चुकल्या कितें आमचे सभेक घडलां ते एक वस्तूचेर जावं त्या रस्त्याचेर जावं त्या झाडांचेर जावं त्या जंगलाचेर जावं त्या दर्याचेर जावं त्या नदीचेर हो उणेच म्हणल्यार 4 मिलियन पिक्चरां काडटा आनी 4 मिलियनां पिक्चरां काडून प्रितीच्या भयणी भावांनो हाचेर आपणाची जाता तितली कितें शिकोवप करून कशे भाशेन आपणाच्या सांगात्यांक घेवन तो वावुरता हे सगळे नपयत करूंक हे सगळे जाता तितले जे आमचेर आयिल्ले आसा एक हांव म्हणोंक सदां म्हज्यान म्हणोंक जाता एक उजो कसो आज ह्या आमच्या पृथ्वीचेर तो नपयत करूंक सोदता म्हणटा तुमी तर बरफ पळयत बरफ पिगळोन वता जुंय दर्या आसात दर्या सुकल्यात जुंय अमेझॉनांत येद्दें व्हडलें ओरिश्ट जंगल आसा तातूंतलीं सगळीं झाडां कातरून कातरून उणेंच म्हणल्यार सगळें काबार जाल्लें आसा प्रितीच्या भयणी भावांनो अशें तो जायत जाल्यार आमचें कितें जातलें आमी त्याच झाडां खातीर आनी हेच पृथ्वीके लागी खातीर आमी जियेता तर आज आमी कितें भाशेन ह्या व्हील आनी असले मनीस आमचे सवें उत्पन्न जावंक आनी बरें तें कितें मनशा कुळाक करूंक ह्या आमच्या भावा पासत आमी मागुया तेच भाशेन आज आमी पाद आग्नेलाचे नोवेनांत आसा तर पाद आग्नेल ह्या आमच्या मोठ्यांत 10 वर्सां ताणें सारली आनी 10 वर्सां सारून प्रितीच्या भयणी भावांनो तो ह्या शितळ आनी शांत वातावरणाक तो एक आपणाचें जिवीत जियेतालो आनी तेन्ना ह्या शितळ वाऱ्यान आनी ह्या वातावरणांत रावन आपणाची भाटां आनी शेतां झाडां आनी पेडां हे भाशेन तो सगळ्याचेर नदर घालून देवाक दिन वाचतालो आमची ही दिनवासणी जावं आनी सदां काल आमी हे भाशेन जाता तितलो आमी दर एका आमच्या जावं त्या घरांत जावं त्या पोरसांत आमी कितें तरी एक रूख लावया आनी आमकां जिवी दवरूंक आनी आमचे येतले पिळगेक जिवी दवरूंक ह्या रुखाचो परिणाम तांकां मेळूंक आमी ह्या मिसांतल्यान मागुया सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया काळजांतान आयिल्ली मागणी आमचो सुर्गीचो बाप आयकता तर ह्याच मनान आमी आमची मागणी उबारुया दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूट कोर आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें मुनियारपण चलयतना जेजूच्या पावलांनी चलून सृश्टीची राखण करूंक आनी ती सांबाळूंक फावो ते प्रयत्न करूंक आपल्या हाताकाळ आसलोले परजेक ते बरे देख जावंक बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी आमचे गोंयचे सोबीत सृश्टीचें दायज राखूंक गरज देखून गोंय आनी गोंयकारांक उदरगतीच्या नांवान सृश्टीचेर जातले आक्रमण बंद करूंक ताची मनां उजवाडूंक आनी बरें आसा तेंच करूंक ताका देवाची कृपा मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमचें गोंय राखूंक आनी फुडले पिळगेक तें सांबाळूंक कांय बऱ्या मनाचे मनीस वावुरतात ह्या तांच्या बऱ्या वावराक आमच्यान जाता ते भाशेन आमचो आदार दिवंक आमकां बरें काळीज मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमी सगल्यांनी आमच्यान जाता ते भाशेन झाडां लावंक आसा ती झाडां सांबाळूंक प्रदुशण उणें करूंक जाता
आमची सृश्टी सांबाळचो प्रयत्न करूंक आनी दुसऱ्यांकूय तशेंच करूंक उपदेशोन दिवंक म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. खतखत्यान आनी व्हडे भावार्थान आमी केल्ली मागणी देव सदांच हाचेर आशिर्वाद घालतलो वा आमकां बरो वासो. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बागीतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोडले देणे जेसूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीस मोचे जेसूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीस मोचे जेसूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीस मोचे जेसूच्या काळजा सोवे भेटोयता काळीस मोचे. मोज्या भावानो आनी भयणीनो, मोजे आनी तुमच्या बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्पोरा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदरपणान तुवें आमकां दिले तो उंडो आनी धाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. प्रितूम दिता आनी मनशाच्या वावरान तयार करता. तांचेर तुजी दोयाळ नदर घाल आनी मनशांनी सृश्टीचे विद्रूप करिना जावंक निर्मी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाचे देवा, सर्व काळे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तांचे सवे सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आम्हा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान करो देवतो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी खुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचणे वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव कोत्तेल्यांक शासनाक जिविताचें कारण केलय. तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सल दोलबारी सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbarazo sorvesportu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावंक ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेलें मासूं मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची गाकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती तुजे बागेवन दौरमदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत. ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोड पदवेदार बापाक सोडवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. खरेंच दोन एकल्यान ह्या सृश्टीचो प्रमास आनी सांबाळ करूंक देवाचे कृपेची आमकां गरज. तर हेच मनान धरून आमी सगळीं एका मनाची आनी एका भावार्थ्याची जावंक आमी सगळीं बापा लागीं आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांत आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजे कुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो अस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता
सासणाच्या सासणांक आमेन. शुमयाची शांती आनी मोग सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी वस्तो जेजू आमचे मदें येवन आपणाचे बापाची गजाल आमकां बरे भाशेन सांगून हे प्रितुमीचो जाता तितलो परमस आनी सांबाळ करूंक ताणें आमकां शिकोवन दिली. ही शिकोवन आमी काळजाक गांठीक आमी बांदुया. आमचे जाता तितले आमचे जिवीत फळादीक करुया, बरें करुया. त्याच देवाच्या आदारान आमी सगळीं ह्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu म्हाका तुजी गरज, सुखे सोमनी जशें उदक, तुज्या दिव्या बोलबिसलेंचें, यंत्राक चलूं बोलुबेचें, तुज्या दिव्या बोलबिसलेंचें, यंत्राक चलूं बोलुबेचें. तुजे बोगो म्हाका जिवी ना बोड जेसू आनी पदवी. तुजे बोगो म्हाका जिवी ना बोड जेसू आनी पदवी. Miఠał Jesu una carsan, te la punti, te la vine, catololo rucacando, vigololo curisando, catololo rucacando, vigololo curisando. Tudzie bogo magna jivi na bor Jesu ani podwi. Tudzie bogo magna jivi na bor Jesu ani podwi.
जेजू आमच्या काळजान भितर सरला घडीभर आमचे दोळे आमी बंद करुया आनी गुप्ती जेजू लागीं आमी उलोवया. प्रार्थुया. बो मोगळ बापा एका उंड्यान आनी एके कालसेंत तुवें आमकां धादोशी केलें. प्रेतूम उदक आनी वारो मनशा कुळाक तुज्या उदारपणाचें देणें. ह्या देण्याचो फावो ते परी मनशान सांबाळ करूंक आनी जबाबदारेन वावरूंक तुजी कृपा आनी मनाचो उजवाड दी. हें आमी मागतां आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. मोगाल बाबा मिलो व्हडा भवार्थान हे दिसाची पयली घडी दुनिया देवाक भेटूंक मानेवोंत आग्नेला वरवीं तुमच्यो गरजो तुमचे आवडे दुनिया देवाक उबारूंक हे पवित्र जाग्यार तुमी एकठवल्या. तुमच्या काळजा मनान घेवन आयिल्ली मागणी मानेवोंत आग्नेलान देवा कडेन मागून तुमकां फावो करची हीच आमची मागणी आनी आवडे. कांय कळोवण्यो. कोंकणी बायबल डायरी आमच्या पावलांक उजवाड 2023 ह्या वर्साची विक्रेक आमच्या पुस्तकशालान आनी इन्फॉर्मेशन डेस्क आसा थंयसर बाबा भयणाच्या एकवटाचो दीस फाल्यां म्हणजे आयतारा दीस सकाळी 10:30 वाजता केरीत मिसाची भेटवणी आनी एकवटाच्या वांगड्यांचे ते समापसत मागतले. एकवटाचो हेतू म्हणल्यार मिसावांक आनी मिशनरांक आपलो मागण्याचो तेंको दिवंक. कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार एकवटाचे वांगडी जावंक जाल्यार फादर आग्नेलाक उलो मारलो म्हज्या गोरकाराक बरो कर. हांवें मागलें म्हजो गोरकार बरो जायत जाल्यार हांव आंगवण फारीक करतली म्हूण. मानेवोंत आग्नेलान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजो गोरकार बरो जालो. आयज हांव ताका घेवन पिलार आयल्या. मानेवोंत आग्नेलाक दिनवासो. मोगाल भावामिनो एके गोरकानीचो आमचे भयणीचो भावार्थ तिच्या गोरकाराच्या पिडेचे वेळार आमच्याय काळजामांनी जायत्यो गरजो घेवन आमी आयल्या. आमचो भावार्थ जिवाड करून नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदवेदार देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा आमचे सोडवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी त्याच खातीर ते विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी उचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक जो विस्वासी सेवक मानेवोंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवोंत आग्नेलाच्या भाग्यवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता. तशें जाता मानेवोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मानेवोंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. ओगणीत काकुतीच्या देवा गणित काकुतीच्या देवा सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानेवोंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सोबीची इगोर्जेची उगोड परगोट नेवदेशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी श्रीशीचो मोग करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. रुचणारा स्वर्गा संसाराच्या कुर्दोया बापा मोगाच्या आशेता लालिवन तुझी पोरसा altarach man padragnela borvashan gordan bagui deva kalsachita pausalyar tuja burgya diaskari sorga raja borvashan gordan vardan bagui deva kalsachita pausalyar tuja burgya diaskari sorga raja